हॅलो अँड वेलकम बॅक टू लाईफ विथ प्रांजल. सो आयची सकाळ झाली एज युजल स्टार्ट कॉलेजीन वचून. लेक्चर रुमान पावून फर्स्ट काम केलें टिफीन खावपाचें बिकॉज म्हाका लागलेली खूब भूक. टिफिनाक आयज मम्मान दिल्लेले आवोकाडो टोस्ट वीच वॉज यमी. तेज्या मागीर बॅक टू बॅक म्हाका 2 लेक्चर एकाच लेक्चर रुमान आसलेले, सो ते अटेंड करून थर्ड लेक्चर अटेंड करपाक वयता जाल्यार सरान सांगलें देर इज नो लेक्चर टुडे. सो आमी टायम वेस्ट करिनासतना भायर सरलीं घरा वचपाक. मागीर पणजे बस स्टँडार पावून आमकां लागलेली भूक, सो आमी कितें तरी खावपाक घेतलें. आनी पळयता जाल्यार आमची बस आजून येवंक नासली, म्हणून आमी बसोन मातसो वगत टायमपास केलो. हांव पावलें घराक 2 आनी पावता म्हटल्यार हांव जाल्लें सारकें टायर्ड. तेच्या मागीर फ्रेशन अप जावन हांवें म्हाजो लंच केलो आनी न्हिदलें. आनी मागीर मम्मान म्हाका सारकें 4 उठयलें बिकॉज आमकां वचपाचें आसलेलें सप्तकाक. आनी मागीर हांव मम्मा आनी जीव गेलीं पळोवपाक फर्निचर. आमी गेल्लीं घेवपाक एक कबड, पण आमकां खंयचोच कबड आवडोंक ना. तेच्या मागीर आमी म्हटलें मातशी फेरी भोंवया, म्हणून हांव मम्मा आनी जीव फेरी भोंवपाक गेलीं. आयज गर्दी खूब आसलेली आनी आमी मागीर खाल्ली गोबी मंचुरियन आनी थोडी वगत भोंवली आनी घरा रिटर्न येयली. घरा येवन हांवें घेतलो शावर आनी तेच्या मागीर मम्मान केल्ले आयज पुलाव, छोले आनी मशरूम. तेच्या मागीर 12 आमी गेलीं परत सप्तकाक, कित्याक आयज येयलेले म्हजे सगळे कजन्स. तेच्या मागीर आमी गेलीं देवळान पांयां पडपाक. रातची जाल्ली 12:30 म्हणून देवळान तितली गर्दी नासलेली. पांयां पडून मागीर आमी फेरी भोंवपाक भायर सरलीं. म्हाका एक फोनाचें कवर घेवपाचें आसलें म्हणून हांवें तें एक घेतलें आनी मागीर आमी गेलीं गोबी खावपाक. थोडे वगत भोंवून मागीर आमी घरा खरें वचपाक भायर सरलीं. दॅट्स ऑल फॉर टुडे. थँक यू फॉर वॉचिंग. बाय बाय.